प्रितीच्या पाद्री भावांनो, माद्री भयणींनो आनी लौकीक भयणी भावांनो, तुमकां सगल्यांक कोरेजमांच्या पयल्या आयताराक म्हणजे मार्साचे नोवेर सांकवाळे जावपाची आसा ते वर्सावळीचे भावार्थाचे पांय यात्रेन उर्बेन वांटो घेवंक हांव खास आमंत्रण करतां. ही यात्रा बेश्टी एक पासोय जावची न्हय, पिराजिताच्या मनान केल्ली आनी पवित्र सभेचो एकवट थिरायतली एक आत्मीक यात्रा ती जावंक जाय. ह्या वर्सा ही भावार्थाची यात्रा करूंक आमकां आनीक एक म्हत्वाचें कारण आसा आनी तें म्हळ्यार 2025 उत्सवीक वरोस. ह्या वर्सा आमकां सगल्यांक बोरवांशाची यात्रेकारां जावंक पवित्र सभा आपयता. ह्या शांती नासलेल्या आनी हेतू नासलेल्या संवसारान आमी जियेतना आमच्या ओत्मीक जिविताचेर, मागण्यांचेर आनी खासगी नवसरणेचेर नियाळ करूंक आमकां भोव गरजेचें. ह्याच मनान आमी ही वर्सावळीची यात्रा धरता. ही पदयात्रा वॉकिंग पिलग्रिमेज आमकां एक कुरपेचो सयेक जावं दी. हे यात्रे वरवीं मागण्यांच्या आनी नियाळाच्या आदारान आमचो भावार्थ आमी खोलावूंक, तशेंच देवाचे काकळुतीचेर आमचो बोरमासो आमी नवसरावंक पावूं. एकामेकाचे सेवेन आनी दोयाळायेन वाडून आमचो प्रितीमोगूय घट जावंक पावूं. आमच्या प्रितीमोगा वरवीं आमी क्रिस्ताचीं पाटलावदारां म्हूण दुसऱ्यांक कळून येवं. आमच्या तरणाट्यांक एक खेरीत संदेश हांगा दवरता. ही यात्रा सगळे उर्बेन आनी त्याच बरोबर भक्तीपणान चलूंक हांव तुमकां उलो मारतां. सांगातीन चलून, देवाचें उतर आयकून आनी एकामेकाक आमचीं काळजां उक्ती करून एक परिशदीक सभा कशी एकठांय जावया. ही यात्रा आमकां सगल्यांक आमच्या कुटुंबांनी, समुदायांनी, फिरगोजांनी, इस्कॉल कॉलेजींनी, कामाचे सुवातेर, खेळा मैदानांचेर आनी सगळे सुवातेर भावार्थाचे, बोरवांशाचे आनी मोगाचे फोलेर जावंक आमकां स्फूर्ती जावं. मार्साचे नोवेर सांकवाळे वेचे वाटेर आमी मेळचीं.